आयच्या दिसाचो मुखेल सोयरो बाब ओम नायक फामाद समाज सेवक। हांव मागतां आमच्या मुखेल सोयऱ्यान मुखार येवन महात्मा गांधीच्या पुतळ्याक फुलाचो हार घालून आनी त्या उपरांत आपले भाषण करून सगळ्यांनी ताका ताळ्यो मारून येवकार दिवचो। नमस्कार आनी सगळ्या माझ्या भावा भयणांक देख बरो दीस दिवं। आयज म्हाका खूब अभिमान भोगता ह्या कार्यावळीक हाजीर रावं। आयज आमी गांधी जयंती मनयतात। महात्मा गांधी एक महान फुडारी आशिल्लो। ताणें आमकां ब्रिटिशाच्या गुलामपणांतली आमच्या देशाक मुक्ती दिली आनी त्याच बरोबर ताणें अहिंसेचे मंत्र ह्या जगाक दिले आनी तेचें एक व्हडलें सपन आशिल्लें तें म्हणल्यार स्वच्छ भारत। आमचो भारत देश मेळसाणींतल्यान मुक्त जावन आमच्या भारत देशाच्या प्रत्येक नागरिकाक एक बरी भलायकी मेळची हो ताचो आवडो आशिल्लो। बापूजीचें सपन साकार करपाक भारताच्या दर एक नागरिकाचें कर्तव्य आसा। आमी आमचो देश राज्य नितळ निवळ सांबाळपाक पावल दवरतले अशें हांव तुमचे कडेन अपेक्षा करतां आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं ओम बाब तुमकां। आयच्या दिसाक नितळसाण सांबाळपाक आमकां मार्गदर्शन केलें देखून आयची ही कार्यावळ हांगाच सोंपता। सगळ्यां खातीर चाय पाणयेची वेवस्था केल्ली आसा। नितळसाण सांबाळची म्हण विनंती करता। आमकां पळयात चाव पिले आनी मेळसांग करून गेले। हे कितलेय सांग हे केन्ना सुदरचे ना। एका कानान आयकले आनी दुसऱ्या कानान सोडले अशें केल्यार आमचे भारत देश नितळ उरतले। मातशे डस्टबिनां उडयल्यार कितें जातले। हांव जाल्यार म्हजे काप डस्टबिनानूच सोडयतलो। खंय आसा डस्टबीन खंय आसा दिसना अशें। आवयस कितले पयस दवरला रे। आस सगळ्यांनी हांगाच उडयला हांव हांगाच उडयता। कोण रडटा कोणाचो रडपाचो आवाज म्हाका आयकूंक येता। कोण बापूजी तुमी आनी कित्याक रडटा कितें जालें। हे तुमचे दोंगेपणा पळोवन हांव रडटा। कितें वर्साच्या वर्सा तुमी गांधी जयंती मनयतात पूण कित्याक उपकारता। जरी तर तुमच्यांनी म्हजें सपन पुराय करूंक जायना जाल्यार म्हजो भारत देश नितळ निवळ स्वच्छ देश जावचो। कारण मेडसांनींतल्यान मुक्त जावं रोग मेकळोंक असो म्हजो भारत देश आसचो हें म्हजें सपन आशिल्लें। कितलींशीं वर्सां जालीं हें म्हजें सपन पुराय जातलें म्हूण हांव वाट पळयत आसा। बापूजी तुमी रडू नाका आनी भियो नाका। तुमचें सपन साकार करपाचें काम आमच्या देशाच्या प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीन आपणाच्या हातांत घेतलां। ताणें स्वच्छ भारत मिशन आमच्या देशांत सुरू केलां। जातलें आमचें देश स्वच्छ। स्वच्छ भारत मिशन साकार जातलें जाल्यार सगळ्यांनी वावुरपाक जाय आपणालो हातभार लावपाक जाय। बापूजी नागरीक लागल्यात कामांक शाळेनी कॉलेजांनी ऑफिसांनी नगरपालिकेनी पंचायतांनी आदी। इतलेंच न्हय गरज पडल्यार आमचे मंत्री आमदार लेगीत आतां झाडू घेवन साफ करतात अशें दिसतात। हय वय पळयलां हांवें एकूच दीस म्हज्या जल्माच्या दिसाक हो सगळोच न्ही। उपरांत बापा ना पुडवे ना असली गत गोंयांतूच पळय। ल्हान राज्य हें सैमान सुंदरकायेन नेटयलां पूण आज तुमी खंयच्याय गांवांत वचात तुमकां बीन प्रदुशण नासतना खंयचोय गांव मेळत। बापूजी तुमी जें कितें सांगता तें पडटा म्हाका पूण हांव म्हूण एकलो कितें करूं। आतांचे मनीस आनी यूग तुमचे काळाचे उरिल्ले ना। तांकां फक्त आपणाचेच पडूंक गेलां। देशाक मारला कोणशाक ना जाल्यार तुमीच पळयात। आगे आगे हे कितें करता तूं आनी सगळो कचरो खंयचो। कितें करता दिसना तुका दोळ्यांनी कुड्डो तूं। ह्या दिसांनी कितें चल्लां तें खबर ना। तूं हो कचरो हांगा कित्याक उडयता। आरे थोड्या दिसांनी दिवाळी येता न्हय घराची सफाई चालल्या।
घर मेळ्ळें आसल्यार लक्ष्मी येना खंय, ताका लागून हांव निवळ करता घर, नाका तो कचरो हांगा उडयता। तुजें घर नितळ करून हो कचरो हांगा रस्त्यार उडयता तें सारकें ना, उखल बेगीन तो। एक सांग, परसो तुजो, तुज्या बापायचो, न्हय मरे, जर तूं म्हाका सांगपी कोण, हांव कचरो हांगाच उडयतली, पळयता कोण म्हाका कितें करता तो, हाड कोण हाडटा तो पळयता तुका। तुजें घर तुका नितळ निवळ जाय, आनी सुमेज उलयल्यार तोंड फोडटली। कसली बायल मनीस ही, म्हाका कसली धमकी दिवन गेली, हिका हांव सारकें दाखयता, वचून सारको सरपंचाक मेळटा आनी हिका दंडूय भरूंक लायता। देव पावलो, सरपंचाच रस्त्यान येता। सरपंच बाब, हे पळय लोक हांगा तुमी कचरो हाडून उडयतात आनी मेळसाण करतात, हाचेर कितें उपाय घेना? कसले उपाय घे म्हणटा तूं? लोकांनी कचरो हांगाच उडोवचो न्हू म्हूण हांवें गांवांत येद्दे व्हडले बोर्ड घातल्यात। कचरो उडोवपाक वाड्या कणकणी डस्टबिनां दवरल्यात। ड्राय वेस्ट एकठांय करपाक गांवांत मनीस भोंवतात। कचरो हांगाच उडयतल्याक 5,000 रुपयाचे दंड फाव जातले म्हूण बोर्डाचे बरयल्ले आसा, पूण लोक आपणाक जाय तशें करतात, हांव म्हूण कितें करूं? पूण केन्ना तरी तुवें एकल्याक तरी कचरो हांगा तुवें उडयतल्याक दंड दिला? तूं तकलेन सुटला, हांव ह्या लोकांक दंड दिल्यार दुसरे फावटी ते म्हाका वोट दितले? म्हाका म्हजी राजकण्णी फुडार आसा, त्या खातीर दोळे आड मसण पाड म्हणपाचे आनी ओगी रावपाचे, असले दंटेनी पडप कित्याक? पूण वीण कांय ना, हांव आतां म्हाका तुजे आयकपाक वेळ ना। वेळ ना, बरें आसा, आतां हांव सारको वचून आमच्या मंत्र्याक मेळटा, हो प्रस्न सुटपाकूच जाय। आनी कितें घेवन येता? कितें हाडला गो तुवें सगळो प्लास्टीक पोतयाचो बाजार कसो? कितें हाडला? आयज बाजारांत मरे विदावट फॉर्मलीन सामकें ताजें ताजें नुस्तें आयलें, आनी ताजें नुस्तें पळयल्यार गोंयकाराच्या तोंडांत लाज उरता, त्या खातीर घेतले। पळय हे पोतयेंत मरे ताजे बांगडे, हे पोतयेंत सुंगटां, हातूंत विस्वणाची पोस्तां, आनी हातूंत तड्डा। कितें नुस्तें पळोवन तोंडांत लाज सुटली? इतले पोत्यो कितें घेतिल्ले? सगळें नुस्तें एकेच पोतयेन हाडल्यार जातलें? कितें उलयता रे तूं? सगळें नुस्तें एकेच पोतयेन घातलें तें मिक्स जावचें ना, आनी तें घरा कडेन वचून सेपरांत करपाक कोणाक वेळ आसा? उपरांत हे पोतयाचें तूं कितें करतलें? कितें करतलें म्हणजे नुस्तें काडटलें आनी पोतयो उश्याक घालतलें, नाजाल्यार भायर कचऱ्यांत उडयतलें। प्लास्टिकाक उजो घातल्यार पर्यावरणांतली हवा प्रदुशीत जाता, कॅन्सर सारकेलीं दुयेंसां जातात, हाची खबर आसा तुका? आवयस साईबा बोगस आता, हाका करपता एक कडेन आनी करपिता दुसरे कडेन। हांवें दिसाक 10 पोतयो लासल्या लोकांक कॅन्सर जातले, जाल्यार सोसड्यार प्लास्टिकाचो उजो जावन काळो धुंवर जालो तेन्ना लोकांक कॅन्सर जालें ना, आनी लोकांचें म्हाका कित्याक पडलां? म्हाका काय कॅन्सर जावंक ना, जात्री पळोवया। बरें हांव वता, तुजे कडेन उलोवपाक रावला म्हजें नुस्तें पिड्ड्यार जातलें। आयलो ना देव सर, कळना संवसार, ह्या लोकांक उलोवन फायदो ना। यो, गूड मॉर्निंग सर। गूड मॉर्निंग, यो बस। कितें जालें आनी कितें आयिल्लो तूं? सर, तूं आमचो गांवचो आमदार आनी मंत्री आसा, गोंयांत आनी आमच्या गांवांत वता थंय कचरो आनी घाण, जाल्यार हातूंतल्यान सुटका दिवंक तूं कित्याक कांयच करिना? हांव कितें करूं, लोक कांयच करूंक दिना। सरकाराच्या योजना आशिल्ले 2-3 गांव, नगरपालिका आनी ग्रामपंचायत एकठांय येवन वो जाता तो कचरो आधुनीक पद्दतीन नश्ट करपाक, पूण लोक कितें म्हणटात? लोक बोवाळ मारतात, ते म्हणटा दुसऱ्यांच्या गांवांतलो कचरो तेंच्या गांवांत कित्याक, दुसऱ्यांच्या गांवांतलो कचरो तेंच्या गांवांत हाडल्यार ते म्हणटा तेंच्या गांवांत दुयेंस येतले आनी तेंच्या गांवांत घाण येतली। खऱ्यांनीच घाण येतली? खंय घाण येता रे, जाय जाल्यार वस आनी सालिगांवांत पळय, थंय आधुनीक पद्दतीन हो कचरो नश्ट करता। अशेंच जर सगळे गांव आपल्या गांवांत कचऱ्याचो प्रकल्प नाका म्हणून रावले, जाल्यार हांव आनी कितें करतलो? हे म्हाज्या हातीन कांयच ना। आमच्या गांवांत कचऱ्या प्रकल्प नाका। फेक दो, फेक दो, मंत्री को फेक दो, मंत्री को फेक दो, 1, 2, 3, 4। हांगा थंय राशिनी कचरो आसा, दिसान दीस वाडटा आनी चडटा, घाण मारता तें आमकां दिसना। आमचे भलायकेचें तरी चितया न्हय, नाका थंय बेस्तो तुजो घालून बरें काम बंद करप, हें सारकें आसा?
जाली पिकनिक बरी एन्जॉय जाले हय खावन जेवण बरी जाली आता वतात आमी तुम्ही वतात आणि एकोणाक सोडला त्यो बियराच्यो बाटल्यो खाली उदकाच्यो सॉफ्टड्रिंकाच्यो बाटल्यो पुष्टे जेवण खाण हे साफ करतलो कोण सरकारान हे सगळं साफ करपाक मनीस दवरल्या तुम्ही पाल्याच्या देशाचो फुडार आणि तुम्ही जशी मेळसाण केल्या देश आणि आमचे गोय स्वच्छ जातले देशाचे आमका कित्याक पडला आम्ही एन्जॉय झाले म्हणटकच झाले आमका कित्याक पडला तुमका पडूनच वचूंक जाय कारण आयज स्टोन आणि प्लास्टिक दर्यान न्हयांनी आणि बाळांनी वचून समुद्री जिवावळ नष्ट जाता हाची तुमका खबर आसा सगळे नष्ट जावंक ना मगो नष्ट जातकीच पळोवया बेश्टेच कित्याक सतायता तुम्हीच पळयला न्हय हे लोक कित्याक करतात ते त्या खातीर तुम्ही सांगता ते काम म्हजे कडेन जावचे ना कित्याक जावचे ना जरी तर हांवें ब्रिटिशा भियेवन भारत मुक्त करपाची क्रांती सोडून दिली जाल्यार आज वो भारत देश मुक्त जावपाचो खंयचेय काम एकल्यांतल्यान सुरू जाता पयल्या त्या मनशाक सहन करचें पडटा पूण मुखार सर मागीर सगळीं तुका आदार करूंक येतली भायल्या देशा भाशेन आमचे गोय सुंदर आणि नितळ करपाक देव पावलो म्हाका तुकाय दिसता आमचे भारत देश आणि गोय नितळ जावचे म्हूण जाल्यार सांग म्हाका तुजी येवजण मातशें राव हांवें आनीकूय जाणांक हांगा आपयल्या ही पळय येतात ती आमी सगळीं एकठांय येवन आमचो गांव राज्य आनी देश नितळ निवळ करपाक आमी वावुरपाक जाय आमी कित्याक करतले पान सरपंच जिल्हा आमदार मंत्री करतात कितें तांचे काम न्हय हे तांकां आमी निवडून हाडल्यात कित्याक असली कामां करपाक न्हय आनी आमी कितें कचरो करतले तांकां बोटां दाखोवचे पयली आमी आमची जबाबदारी पयली समजून घेवपाक जाय एक सांग भायल्या देशांत सगळे कडेन निवळसाण आसा हय तर कशी सांबाळटा ती निवळसाण खंयचे नागरीक हांगा ते कचरो उडयनात डस्टबिनाचो सारको उपयोग करतात वेगवेगळो कचरो वेगवेगळे डस्टबिनांत पयलींच सेपरेट करून घालतात पूण हे गोंयांत जावचे ना कित्याक जावचे ना विदेशांत गोंयकार आणि भारतीय नागरीक जे येतात खंय ते थंयचे नेम पाळटात जाल्यार हांगा कित्याक जावचे ना आमी पयलीं जागृत जावंक जाय आनी समाजीक जबाबदारी समजून घेवपाक जाय आमची जबाबदारी आनी कशी आतां हांगा आमी म्हजो येवजणेचो एक नमुनो तयार करुया सेंड्रा तूं खंय वता हांव बाजारांत वता आनी लिफ्टाची पोती घेवन हय आमच्या गांवांत आमी सगळ्यांनी निर्णय घेतला प्लास्टीक पोतयाचो वापर करचे नात आनी बाजारांत येता वता आसतना फक्त लिफ्टाचे पॅक वापरतली असो निर्णय कित्याक घेतला आमकां आमच्या गांवांत प्लास्टीक म्हणटा ते नाका ताचे गंभीर परिणाम आमचे आनी आमच्या सैमाचेर कशें पडला ते आमी जाणून घेतला साबार आनी तूं कितें करता म्हजो कचरो सेपरेट करता म्हणल्यार म्हाका हातूंत वेट वेस्ट ड्राय वेस्ट आनी इ वेस्ट पूण सारको सेपरेट करता आनी उपरांत ती गाडी घेवन व्हरता पूण हें करपाचें कारण कितें म्हाका आनी हें सोसरो म्हाज्या गांवांत वा राज्यांत जाल्लो नाका जेन्ना आमी एकच कडेन कचरो घालतली तेन्ना कचऱ्याचें नश्ट करपाचें आडखळ प्रक्रिया जाता खंय काम करतल्यांक त्रास जाता हें म्हाका जाणवलां आनी हांव म्हाजो थोडो घराचो वेस्ट घरा फाटल्या फोंड मारल्यार तातूंत कुसयता आनी उपरांत तातूंत तयार जाले सारें हांव झाडांक घालता सूप अशें दर एकल्यान केल्यार कितलें बरें जातलें घराची साफ सफाई चल्ल्या कितें बायलांनी नितळ करता अशें हय हांवें येवजिलां हांव म्हजें घर साफ दवरतां तशें म्हजी सरभोंवतणी साफ दवरतलें सरभोंवतणी साफ दवरल्या म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाची भलायकी बरी उरतली अशेंय म्हाका सजमला बरो निर्णय आसा तुजो अशें सगळ्यांनी केलें जाल्यार आमचो वाडो आनी गांव कितलो नितळ उरतलो सरपंच बाब हांवें आयकलां की तुमी तुमच्या गांवांत व्हडले व्हडले हावजींग प्रोजेक्ट बंद करपाचे आसा हे सारखे आसा ते फुडें खंयचे हावजींग प्रोजेक्ट वेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅन हावजींग प्रोजेक्टा बरोबर असल्यारूच लायसन्स दिले ना जाल्यार तो प्लॅन रद्द करचो म्हूण लोकांनी ग्रामसभेत निर्णय घेतला हाचो फाटलो हेतू कितें तुमी पळयला आसतले वता थंय व्हडल्या व्हडल्या हावजींग सोसायटी कॉम्प्लेक्स निर्माण केल्यात पूण त्या फ्लॅटांनी रावतल्याचो कोयर डिस्पोज करपाक तांणी सुवात दवरूंक ना त्या खातीर लोक कचरो हांगाच उडयतात हे बंद करपाक आमचो हो निर्णय पूण हे सगळे कायदेशीर जावपाक जाय न्हू
हेच खातीर आमचो आमदार आनी मंत्री आतां येवपाचे आसात। ताचो हो प्रस्ताव बरो आसा, तो कायद्याशीर करपाक हांव येता त्या गोंयच्या विधानसभेन हो मांडटलो आनी बील पास करपाक वावरतलो। अशें आमी सगळ्यांनी एक एकल्यान आपआपली जबाबदारी बळगून घेतली जाल्यार आनी त्या दिकेन पावले जाल्यार आमकां वेळ लागचो ना आमचो गांव, राज्य आनी देश नितळ निवळ जावपाक आनी आमच्या बापूजीचें सपन साकार जावपाक। अशें केल्यार खऱ्या अर्थान म्हाका समाधान मेळटलें आनी खऱ्यांनीच तुमी म्हजें पुतू म्हूण गवायकी दितले। हांव, तूं आनी आमी सगळीं मेळून आमचो गांव, राज्य आनी देश नितळ निवळ दवरतले म्हूण सपूत घेता आनी तुमी सगळे हे जबाबदारेन स्वच्छ मिशन फुडें व्हरतले म्हूण तुमचे कडेन मागतां।